मिसाची सुरवातेक गायन करुया नंबर A20. मिसाचो वेळ लागीं पावता, याज्ञिकांता भितर सरता, सगळीं पोरसां येवकार दिता, मिसा बेटेक तयार जाता, मिसाचो वेळ लागीं पावता, याज्ञिकांता भितर सरता, सगळीं पोरसां येवकार दिता, मिसा बेटेक तयार जाता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नांवी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भावांनो आनी भयणांनो, ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना देवाच्या हातांतले सगळे जे उपकार आमी घेतल्यात ताचो आमी उगडास करुया. साबार जावन आसात देवाचे उपकार. ह्या उपकारां खातीर देवाक आमी दिन वाचूया. आनी आमकां आनिकूय कितें आसा गरजेचें तें ताचे कडेन आमी ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी कितें पळय आमी मागता तें आमकां फावो जावचे खातीर हे पवित्र मिसाचे बेटीक आमची मनाची आनी काळजाची पयलीं आमी तयारी करुया. देवा मुखार जायते पावटी आमी अनुपकारी जाल्या म्हणून ओळखून घेवन आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेतार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासोत घेवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची खाकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सुमिया काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो बरवंसो आनी आमचें बोड. आमी इतलीं ओसोक की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगल्या काळजान आनी चोर कोरण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हें आमी विनंती करून मागता आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिठी वेले वाचप. बावा भयणीनो, म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलोलें जाल्यार, पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रेम आशा भोगता ती देवाचीच प्रेम आशा. कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लोकनाचें उतर करून दिल्यान आनी हे पोरी एक निर्मोल आंकवार कशी ह्या एकाच पोतीच्या हातान तुमकां घाल्यात. पूण सोरपान आपले नाडबुद्दीन एवेक नाडली. तशेंच क्रिस्ताची सरळपणान भोक्ती करची आसा ती सोडून
तुमची चिंतना पयस वेतीत म्हूण म्हाका भिरांत दिसता. कित्याक कोणें येवन हांवें पोरगोटूंक ना तसलो जेजू तुमकां पोरगोटलो जाल्यार वो तुमकां मेळ्ळा ताचे थावन वेगळो आत्मो तुमकां दिल्लो जाल्यार वो तुमकां मेळ्ळा ताचे वोन वेगळें शुभ वर्तमान पोरगोटलें जाल्यार हें सगळें तुमी बरे कुशेन घेतात. असले आपूण दूत म्हूण समजतात, पूण तांचे वोन हांव कांय उणें मोलाचो न्हय. हुशारकायेन उलोवंक म्हाका जीब ना जायत, पूण जाणवाय म्हाका उणी ना. सगळ्या विशयांनी आनी तुमा सगळ्या उजीर हांव कोण तो हांवें तुमकां दाखोवन दिलां. देवाचें शुभ वर्तमान फुकट तुमकां पोरगोट करून तुमकां वयर उखलून दवरचे खातीर म्हाकाच हांवें किरकोर केला म्हूण घडयेक म्हजो गुन्यांव जालो जायत. तुमची सेवा करूंक दुसऱ्या पवित्र सोबां कडसून फूल ना पाखली घेवन तांकां हांवें दुर्बोल केल्यात आनी तुमचे मोदें गोरजेक पर्यंत सांपडलेलो आसतना हांव कोणाकूच जोड जावंक ना. कित्याक मासिदोनियेंतले आयले ते म्हज्या गोरजांक पावले. कशेच भाशेन हांवें तुमकां बार दिवंक ना आनी फुडाराकूय दिवचोच ना. म्हजे सोवें आसा त्या क्रिस्ताच्यान हांव सांगतां. आख्खे आखायेंत ही म्हजी व्हडवीक हांव उबोवंक दिवचो ना तें खरें. आनी कित्याक हांव तुमचो मोग करिना देखून हांव करता म्हूण देव जाणो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वाशी. म्हणुया, सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वाशी. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरतात तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासता. सर्वेस्पराची कर्तुत्वां उंचली व्हरती, तांचेर संतोसतात तांणी ती नियाळची. जबाब. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वाशी. मोहिमेवंत देवान केलां तें सगळें लोकलोकीत पोरसोलीत ताचें प्रमाणीकपण बाळटा तोखता सदांकाल. आपल्या विस्मितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पर माये मोगाचो आनी काकलुतीन भरलेलो. जबाब. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वाशी. आपूण कोत्ता त्या सगळ्यांत तो नितीवंत आनी विस्वाशी. सगळे ताचे कायदे विस्वाशीपणाचे. सासनाच्या सासनांक थारायलोले, प्रमाणीकपणान आनी स्वता प्रमाणे मानून हाडलोले. जबाब. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वाशी. उद्गाराक उबी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवान तुमकां आपली आपणायलोली भुरगीं जावच्याक देणें दिलां. आबा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो मारूंक तुमच्यान आतां जाता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. मातेवा परमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. एकदां जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशां परी उतरांचो बोडबोड करूं नाका. उतरांची चड बोडबोडणी करून आपले मागणें आयकूंक येतोलें अशें ताका दिसता.
तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें: आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां थाळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बाप तुमच्योय चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिना जाशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बाप तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वाकाणी तुका क्रिस्ता. भावांनो आनी भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत कशें आमचें मागणें जावंक जाय तें आमकां जेजू शिकयता. आनी हेंच दोळ्या मुखार दवरून आयज आमकां एक सवयीक आसा आमच्या मागण्याची तपासणी करूंक. कशे परी आमचें मागणें जाता ताचे वयर आमी नियाळ करूंक. भावांनो आनी भयणांनो, आमच्या मागण्याचेर आमी नदर मारली जाल्यार कशे भाशेन आमी मागणें करता. चडशे आमच्या मागण्यांत आमकां कितें जाय, आमकां कितें गरजेचें, आमकां कितें फायद्याचें तेंच आमी चडशें मागता. सायबा म्हाका हें दी, म्हाका भलायकी दी, म्हाका पिडींतलो निवार, म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या बऱ्या देखणारांक, म्हज्या इश्टमित्रांक, म्हज्या वाऱ्या बोरच्यांक कितें पळय गरजेचें तें हांव चडशें म्हज्या मागण्यांत मागता. इतलेंशें चडशें म्हजे मागणें हेच भाशेन जाता. पूण इतलेंच पुरो न्हय. जेजू म्हणटा आमी मागणें करता तेन्ना आमी चड हेच्यावन चड मागोवंक गरजेचें. ही आमकां मागी नाका म्हणूं नाका. जेजू म्हणटा आमचो दिसपट्टो गिराज आसा आमकां दी. कितें पळय आमकां गरजेचें तें आमकां मागोवंक तो शिकयता. पूण इतलेंच पुरो न्हय. आमचे मागणी भावना आनी भयणांनो सदां काल वाखाणणेचे मागणी जावची गरज आसा. दिनवासणेचे मागणी गरज आसा जावची गरज आसा. देवाक वाखाणूंक, देवाक दिन वाचूंक. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तूं पवित्र, तूं भाग्यवंत, तुजें नांव सदांच पवित्र जावं. तुजें नांव पवित्र जावं आनी हें म्हज्या जिवितांतल्यान हांवें दाखोड करूं. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. इतलेंच न्हय, तुजें पवित्रतायेचें राज आमचे मदें येवं. राज स्वताचें, राज नितीचें, राज मोगाचें. आमच्या मागण्यांत हें मागोवंकूय गरजेचें. त्या उपरांत जेजू आमकां शिकयता जेन्ना आमी मागण्यांतल्यान बापाच्या एकवटांत आमी आसाव, मागण्यांतल्यान बापा कडेन आमी उलयता तेन्ना कितें पळय बाप आमकां सांगता तें आमी आयकूंक. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. बापाची खुशी आमच्या जिवितांत सदांच आमी करूंक शिकूंक आमच्या मागण्याचो फोड जावची गरज आसा. भावांनो आनी भयणांनो, आमच्या मागणी जायते फावटी हे भाशेन जायना. आमच्या मागणी फकत कितें पळय आमकां जाय तितलेंच मागपाचें जाता. आमचे मागणी आमी विसरता की देवाच्या एकवटांत आमी आसाव, देवा कडेन आमी उलयता आनी उलयता आसतना देव कितें आमचे कडेन मागता, देव कितें आमकां मागण्यांत आमकां कितें सुचयता तें आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक
हें आमी आयकूंक जायते पावटी आमी विसरता. देवाची वाखाणणी, देवाक दिनवासनी, देवाचें राज मनशा मदीं परगट जावंक आनी हेंच करूंक आमचे दिसपट्टे जिवितांत आमी वावरूंकूय देव आमकां मागूंक शिकयता. आनी कितें तें? जशें आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बगूच. आमच्या जिवितांत एकामेका बरोबर आमी भोंवतना जायते फावटी आमी चुकता. जायते फावटी एकामेकाक आमी अपमान करता आनी आमकां राग येता. जायते फावटी हे रागान आमी कितें कितें करता आनी दुस्मानकायो आमच्या मदें घडोवन हाडटा. जेजू म्हणटा तूं मागणें करताय तेन्ना हें सगळें तुज्या जिवितांत घडोवन येवंक जाय. तूं बोगसोण्याचो मनीस जावंक जाय. तुका कितें गरजेचें तें हांव दितलो. म्हजो बाप तुका कितें गरजेचें तें आदी फुडें तो जाणा. हें कर. तुका देवाचे उपकार घे, देवाचे उपकार आटोय, देवाची वाखाणणी कर आनी पेल्याचो मोग करूंक मागण्यांतल्यान शीक. भावनो आनी भयणानो, कितें पळय जेजू आमकां मागण्यांत शिकयता तें आमच्या मनांत हाडून आमचें मागणें तसलेंच करूंक आमकां शिकय, आदार दी, कृपा दी म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. Number C22. भाव भयणीचो राग दोन आसाय, दोनीन नापाक तुका, हांगासलो भोर तुजी दाना, पयली शांती शांति दिता, देवा पेल्याक मोगान वेगो, मोजी गोपणी करू घेता, माफी मागता, शांती दिता, देवा पेल्याक मोगान वेगो, मोजी गोपणी करू घेता. म्हज्या बाबा भयणानो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या ओतम्यांक नवो जीव दिताय. तर कुडी ओतम्याच्या पोसणाक गरजेचें जेवणखाण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बादता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताय, जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोद सोबदा वरवीं तुवें सगळें रचनाय.
फातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरोन सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेज भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Dal barato sorves por tu, sorgani sausar, bolja tuja voi bovan, o sorgi duha soi son. Sorves por acenavi, jeka kaka zoi, o sorgi duha zoi zoi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे. तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू तुजें मरण आमी समोरमताव, तुजें पुनर्जिवंतपण आमी परगट्टाव, तुज्या येण्याक आमी ओत्रेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरमसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडसोळीत मुखार मोळ पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुझे तिचे पोती, भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वोंडाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. देवाचे शेडये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमचेर सोडली आनी काचाडिना जावं करची काकलूत. ओ जिविताचो उंडो, हीच ती देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजू आमकां मेळूंक येता, आमकां भेटूंक येता, ताचे आसणे आमी भोगुया. जोरी साक्रमेंताच्या रुपांत आमच्यांनी जेजूक घेवंक जायना ह्या वेळार ओत्मीकपणान ताचे आसणे आमी भोगुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कोडी रोगताचें जेवण, तुजे सोबी आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सोबेत काळजां मोनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हें आमी मागता आमचे सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. मारयेक, आमचे मोगाड आवयक, पाप साहेब फ्रांसिस्काचे मागणे. ओ माये, खुणा सोडवणेची आनी बरवंशाची खोशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चुकताय. जे परी तुजो बाबाट गोठ दवरून कुर्सा मोडी जेजूच्या कश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय, पिडेस्तांचे भलायकेचे माये, तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातांत घालता. मोगाळ माये, आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय, आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिलियाच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तपासणेचो वेळ सोंपतूच आमी नव्यान संतोशान आनी कुशालकायेन तुजेशी परत येवंक. आमकां आदार दी. देवीक मोगाचे माये, बापाचे कुशेक राजी जावं आनी जेजून सांगलां तशीं करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश्ट घेतले, तेच परी कुर्सां उदेशी पुनर्जिवंतपणाक आमी पावूंक. आमेन. तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदता. देवाचे बागयोंत माये, आमच्या मागण्यांक परो घाली नाकाय, पूण मोहिमेवंत आनी बागयोंत मारये, सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. E6. Mocha deva carga ditolo, tace nau sodant vacandolo. Mocha deva carga ditolo, taci deni che nat vi sorzona.